सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सांजवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंसो शुभ वर्तमान आणि आवास्वर 7 वळो 30 आणि 7 तावन 30 आणि 9 पर्यंत St. John's Gospel chapter 7 verses 37 to 39 वालच्या उदकाची झर परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो कोणी तान येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तावन वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आपणा सत मानतल्यांनी घेवचो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशयांत जेजून अशें म्हळें जेजू आजून महिमेवंत जावंक नातलो देखून पवित्र आत्मो दिवंक नातलो जेजू आजून महिमेवंत जावंक नातलो देखून पवित्र आत्मो शी सांगताना दिवंक नातलो त्या जेजूक महिमा दिवंक आनी ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मो सदां काळ आमचे सेवेक आपणावंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान आनी जायते फावटी उल्लेख केला म्हज्या शिकवणेंत God doesn't want golden or silver vessel. God wants clean vessel. देवाक वस्ती करून भांगाराची या रुपयाची आयदनां नाकात ताका जाय नितळ आयदनां आतां तुमची आयदनां घेवन हांगा येनाकात आनी हें नितळ आयदन कोण जावन आसा आमी हर एकल्यानी जावंक आसा जर तरी आयदन आमी बश्ट केलां आनी आज आमकां कळटलें बश्ट जाल्यार खंयच्याच आयदनांनी तो येवन बिडार करूंक शकना देखून एजेकियेलाच्या बुकांत आवास्वर 30 आणि 6 ओळ 20 आणि 3 सरस्वती देव अशें म्हणटा एजेकियल चॅप्टर 36 वर्स 23 तावन 32 पर्यंत आयकूया राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्ले ते म्हजें नांव तुमी तांचे मदें बश्ट आयिल्ले ते नांव राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्ले म्हजें नांव आनी तांचे मदें तुमी बश्ट केल्लें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो हांव परतून पवित्र करतलो देखून देवाचें नांव कितें जायचें आमच्या चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी आमच्या वायट साली वरवीं ह्या पातकी जिविता वरवीं बश्ट जालां तर कितें जायचें पवित्र जायचें ह्या पवित्र म्हणल्यार देवान आमकां ताजे भुरगीं स्विकार केली जाल्यार आमी पवित्र जायचीं तेंचे मागीर फाटीं लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 कितें म्हणटा लेवी शास्त्र आवास्वर 19 आनी ओळ 2 इस्रायली तांचे सगळे सभेकडे उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र वय मू देखून सरकार निरंतर उगड्या पंच बुकांत आवास्वर 4 आनी ओळ 8 सांगता सो व्हड लोकां जमो थंय सर जाती खातीरचो आनी सर भाशेचो देशाचो लोक थंयसर कितें करना आयका उगड्या पंच बुकांत आवास्वर 4 आनी ओळ 8 त्या 4 जिव्यामध्ये हर एक जिवीक सपाकाटे आसले भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले दीस रात म्हणले बरी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कळनासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित्र देखून आमी गायता पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पो पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पो ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा मात इसायाच्या बुकांत आमी वाचता आवास्वर 6 ओळ 2 आनी 3 ते सराफीमी ते कितें करतले एका सर्गींच्या राजान कितें जावन आसा
ताचे वयर असले सेराफीम ताचे वयर असले सेराफीम अंका जण एकल्याक स पाकटे स पाकटे तांकां आसले दोन तांचे मुखामोळ तांचे मुखामोळ दांपोवंक दोन तांचे पांय दांपोवंक आनी दोन उबो नसोंक ते एकामेका कशे म्हणटले पवित्र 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 दळबाराचो पवित्र म्हणल्यार सरस्पराक पळोवंक सयत ते म्हळ्यार फावो न्ही म्हणल्यार बरी तांचे दोळे दामतले दोन पाकट्यांनी ताचे समोर आसोंक सयत आमी फावो न्ही म्हणल्यार बरी दोन पाकट्यांनी तांच्यांनी तांचे पांय दांपलेले आनी दोन पाकट्यांनी उबोवन वचून कितें निरंतर ते गायन करत आसले कितें म्हणून पवित्र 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 कोण पवित्र देव सर्वेस्पर देव पवित्र देखून सांत पेद्रू आमकां सांगता न्ही ताच्या पयल्या पत्रांत 1:15 आनी 16 1 Peter chapter 1:15-16 बागार तुमकां पोरणे दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत जाया तुमच्या सालीन तुमी भाग्यवंत जाया पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे आज सरस्पराक आमी आपणाय जाय तर भाव भयणीनो ताणें येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भिडार करीत जाल्यार ताच्या हसरपण आमी जोडीत जाल्यार एकच वाट तुज्यो उपास न्ही तुमच्यो दंडोण्यो न्ही तुमची मागणी न्ही पयलीं आमी कितें जायचें पवित्र जायचे आनी कोण आमकां पवित्र करता आपशांत आमी पवित्र जाता गी पवित्र स्नान मेळ्ळां देखून आमी पवित्र जाता गी जुवांच्या वांजेलांत 17 आनी 17 जेजू आपल्या शिसां पासून बापाक उलो मारता आनी म्हणून सांगता कितें सांगता ऐका 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत आमी 7 वरवीं पवित्र जाता आनी कितें सत जावन आसा देवाचें म्हळ्यार देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जावन आसा पण एका काळार आमी कशीं आसलें देवाच्या उतरां तुका आनी म्हाका आमकां लाभच्या पयलें मेळच्या पयलीं आमी कशीं आसलें बरीं आसल्यात की आमी चिंतनांनी मेळ्ळीं दिश्टींत मेळ्ळीं आयकोवच्यान मेळ्ळीं उलोवच्यान मेळ्ळीं करच्यान मेळ्ळीं वेचांत चलच्या आमच्या हल्ली सालींत आमी वय की न्ही पूण आतां देवाचें उतर आमकां कितें केलां क्रमेन संपूर्ण केलां म्हूण सांगचें नाका करनंत आसा देखून हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणालो आपल्या शिसां पासून कितें मागलें ताणें 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत तुजें उतर सत तर संवसारच्या सर लोकांक पवित्र जायचे नितळ जायचे जाल्यार भाग्यवंत जायचे जाल्यार एकच वाट भाव बीन कितें ती वाट देवाचें उतर देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमी नितळ जाता देखून हांवें सांगलां न्ही किर्तन 119 आनी वळ 9 पर्यंत हर एकल्याक तुका आनी म्हाका म्हणून न्ही हर एकल्याक आनी प्रत्येक तरान तरणाट्यांक कित्याक म्हळ्यार तरणाटपणान आमच्यो कितें म्हणटात साल कशी आसता म्हळ्यार सगळ्यांक कळीत आसा वय मू काल पिशापणा बरी पळय RCB जिखले म्हणून आनी ते स्टेडियमांत सगळ्यांक फ्री एंट्री दिले म्हणून गोडे धांवल्या बरी धांवले आनी गोरवां गेल्ल्या बरी गेले आनी कितले जाण 11 जाण मेले आनी कितले 50 आनी ICU सिरियस आसात पळय न्ही गी कित्याक शिस्त ना पूण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा वास तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली जाय आसलें गे तांकां आनी जाय आसलें गे आमकां हें पिशेपण आमी कितलो वेळ वगडाला आतां सुरसुरल्यार कितें फायदो ती तांकां बरो मान मेळटा सन्मान मेळटा मात्र तांकां जायते गोरोडांतले पयशे मेळटात भोंवूंक मेळटा जाय जाल्यार बरी खावंक जेवंक मेळटा आमी पिश्यां बरी भिकाऱ्यां बरी वय की न्ही मात्र न्ही आप म्हणटालो खंय 11 जाण पिशे म्हणून एका बॉला खातीर झगडटात म्हणून फुटबॉल खेळटाना आनी ते दाळ खाली TV ब्लॅक एंड व्हायट आसताली वय मू 11 जाण पिशे एका बॉला खातीर झगडटाना 11,000 लोक पिशे तो बॉलाक कोण मारता म्हणून पळयताले म्हणून म्हळ्यार खेळटले पिशे पळयतले पिशे सांगतले पिशे म्हणल्यार आज भाव भयणी संवसारान पळय कितें केलां संवसारची साल देखून कितें बरयलां तें एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली आपली साल निर्दोश साल हांगा वडावळच्या रेत्रे वेळार एक शिकोवन आसली तुमची साल सारकी करा म्हणून आनी बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली भाव विजयान साली विशयांत देखून आमची साल सारकी ना तर आमकां खंडीत जावन देवाचें हजर पावून आतां आमकां आपणावंक जायना देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी पळय
बिनादोश. आनी मानशी कोण आसली आमची निर्दोशी जिनी म्हणून वडावळीच्या रेतेरेंत. देखो निर्दोशी कशी सांबाळीत. तुझ्या उतराक पाळो दिवं. वळ्यानी उतरां पाळो दिल्ल्यावरी मात्र तुजे ते म्हणजे ते आमचे आसले चड दोश पयस वेतात. दोशा परिहार म्हणटात न्ही गी. सो समाजान दोशा परिहार आसा ते दोशा परिहार करूंक न्ही गी. पयलें ल्हान भुरग्यांचो दोश काडून कितें कितें करताले इंगळ्यांत फुडकी घालतले दोशा परिहाराक. पळय मग आतां थोडी आसात दोशा परिहाराक ल्हान भुरग्याच्या खंय पोल्याक आनी खंय पळय कालींग घालतात बुट्टुनी काजळ लायतात. तुमी करतात पळया न्ही दोशा परिहार गी. निर्दोशी सांबाळूंक एकच वाट. तुमच्या पेंगटान नाडो बांदल्यार निर्दोशी जायनात. आनी खंय खंय कितें काल हाण बांदल्यार आमी निर्दोशी जायना. तसलें पितीसपण आसा जाल्यार घरा हें हाण दवरल्यार सगळें समान जाता ना. हाजे पयलें सांगलें न्ही गे एकल्यान सलाह दिली तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत तुमकां शांती जाय हें तुमकां एक वर्स जाय जाल्यार तुमची टीव्ही वनोदीक गुंडोवन दवरा म्हणून. कित्याक शांती पाड जाल्यार कोणा वरवीं टीव्ही वरवीं. आज शांती पाड जाल्यार कोणा वरवीं मोबायला वरवीं. आतां येता तेन्ना कोणाक एक मोबायल मेळ्ळें गे रस्त्यार. ते मागीर आमच्या भावा बाल्लीक दिलें आनी त्या दाळात आयलें फोन कोणाचें तें फोन आसलें ती किन्नुगळी पावल्या मोबायल हांगा पडला. मागीर फोन येताना हांगा पडला म्हणून मागीर निमाणे ताका फोन केल्या वेळार हांगा आसा येवन व्हर म्हणटाना आयली रिक्षार आयली आनी व्हरून गेली आनी दिल्ल्याक हाज्या पांयां पडटा कितें मेळ्ळ्याक हांवें सांगून सोडलें म्हज्या पांयां पडून तुका मोबायल मेळो ना ह्या जाग्यार देवाक महिमान जाता देखून तुका पाटी मेळ्ळें म्हणालो आत्तां जाल्लें घडीत. म्हज्या पांयां सर पडलो तुका मेळ्ळें न्ही ह्या जाग्यार जाल्ल्यान तुका मेळ्ळें म्हणालो तो. कित्याक ह्या जाग्यार कोणा महिमान जातात पळय न्ही ल्हान संगती ती. दुसऱ्यांक तें मेळयलें संवसारी मनशांक मेळयलें जाल्यार सीम कार्ड उडयते आनी मोबायल वचून बायलेक गिफ्ट दिते. पळय न्ही साल कशी पळय तुजी म्हणजे आमची साल कशी बदला जाय. कशी बदली येते तुझ्या उतराक पाळो दिवं. उतरां पाळो दिवन देखून तांकां आमकां उतार आयकोंक मेळटा. उता तुजें हांव आयकता उता तुजें हांव सत मानता उता तुजें हांव आयकता उता तुजें हांव सत मान उता तुजें हांव दितलो उता तुजें हांव पाळटलो उता तुजें हांव दितलो उता तुजें हांव. न्ही आज आमकां इतल्या जाणांक पळया न्ही गे मात्र जायत्यांक आमच्या आतां ह्या ट्रिनिटी DMSांत एक सुमार 22,000 म्हणसर सबस्क्रायबर्स आसात वय मू. कित्याक आसात ते कितें आयकूंक आशेतात देवचे उतर आयकून कितें ते जोडूंक आशेतात. नितळ जिणी पवित्रपणाची जिणी निश्कळंक जिणी निर्दोशी जिणी आई बाबीन कातावीन जिणी तुझे उतरां पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान खाली उतरां पाळो दिल्या पावन आयकल्या पावन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता. उतार आयकल्या उपरांत त्या प्रमाणे सगळ्या काळजान देखून उतार आयकल्या उपरांत तुजे म्हणजे आमचें काळीज नितळ जायचें मन नितळ जायचें. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा सगळी कूड नितळ जायची निश्कळ जायचे निर्मळ जायचे आमचें सर्वस्व संपूर्ण तरान. देखून आमी एका कंतारा म्हणटा न्ही काळजांत हांव तुका अर्गांव दिता जिवीत म्हजें आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गांव दिता काळीज म्हजें तुका काळजांत हांव तुका अर्गांव दिता सर्वस्व म्हजें सर्वस्व. दिगंत थेसलोनिका घरां बरयल्या पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 समाधान दिता तो देव. आत्तां समाधाना विशयांत आमी आयकलें शांती विशयांत आयकलें. शांतीचो कुंवर कोण म्हणून आयकलें बेश्टेन ताच्या पांया तळ वचून बसल्यार आमकां शांती मेळना. केदाळा तुका म्हाका आमकां शांती मेळटा आयका समाधान दिता तो समाधान दिता तो देव. तुमकां सर्वाटांनी पवित्र आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार आमकां शांती. तुमकां सगळें भायर घामान बुडोवन काम केलां वय म्हण तुमी भितर जाता शांती न्ही गी बरें जाता न्ही गी केदाळ तुमकां एक बरें जाता.
वेग्गी वेग्गी वचून न्हावन साबू घालून शांपू घालून बरें करून इल्लें ऊब ऊन उदकान धुवन भायर बरें पुसून नितळ उस्तर गेल्या वेळार वय की न्ही कुडी नितळ जाता आनी तक्षण तुमकां शांती लाभता जाल्यार हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर समाधान दिता तो तुका समाधान जाय तर तुमकां सर वाटांनी पवित्र आमी सर वाटांनी चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी आमच्या दिश्टींत आयकोन्यांत उलोवण्यांत आमच्या करण्यांनी आमच्या सालींत सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार त्या दाळ जाता ताजें येणें ताजें आगमना आमी मेळ्ळी जाल्ल्या वेळार ताजें निर्गमना आमी नितळ जाल्ल्या वेळार ताजें आगमना देखून तो काळजादारार उबो आसा तुज्या राखोनासा काळजादारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोनासा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन खरेंच आमी मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत नितळ जावन आयल्या खंडीत आमकां दर्शन जाता ताज्या मोगाचें दर्शन काकुलतीचें दर्शन कुरपेचें दर्शन ताज्या शांतीचें दर्शन ताज्या त्या वैभवाचें दर्शन खंडीत जाता देखून शांती जोड जाल्यार आमी संपूर्ण तरान निर्दोशी कशें प्राण तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड काल आमचो आत्मो नितळ आसा आमची कूड कितली मेळ्ळी आसल्यार जायना तुमी सगळेच म्हणून नितळ कुडी नितळ आसूंक जाय नितळ म्हळ्यार काल बरें करून न्हावन पुसून आयिल्लें न्ही नितळ म्हळ्यार निश्कळ निर्मळ निर्दोशी आसूंक जाय प्राणी आमचे कसलो सांकार जावं दी गर्व जावं दी क्रोध जावं दी हगें जावं दी द्वेश जावं दी मोसोर जावं दी जिवाक म्हळ्यार आमच्या जिवांत कितें हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार चिंताप जावं दी आसूं मात आमचो आत्मय खऱ्या एका निजा देवाक वळखलो बापा पुता पवित्र आत्म्याचो एकवटलेलो आत्मो न्ही खंयच्याय अन्य देवाच्या समोर तकली बगयल्लो आत्मो न्ही खंयच्या अन्य देवाक पियान ह्या कावजेन मान दिल्लो आत्मो न्ही मोरये बरी म्हजो आत्मो सरस्प्रची वडवीक जाता खाली सरस्प्रची वडवीक म्हजो जीव सरस्प्र म्हणजे देवा थंय संतोषान उल्हासता पळय न्ही तसो देदाळ मात तुमचो संतोष देदाळ मात आमी म्हणयता आत्म्यांत आमी पवित्रपणांत आसा जिवांत आमी प्राण आमचो पवित्रपणांत आसा आमची कुडी पवित्रपणांत आसा देखून आमी गायता न्ही सगळ्या काळजान मोग कर देवा सगळ्या मनान आयकताळो सगळ्या काळजान मोग कर देवा सगळ्या मनान आयकताळो मोग कर देवास मोग कर जेजूसो मोग कर आत्म्यासो मोग कर देवासो मोग कर जेजूसो मोग कर पवित्र आत्म्यासो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आतां पाटी वस आनी वास खंय रावयल्लें तुवें तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिनाका न्ही देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां सवरता बेंडता तेदाळ कितें तें आसूं नजो कशें पळय आमी गार्डनाक गेल्यार न्ही चट्टे खंय तण आसल्या तक्षण थंयच्यान सोडटा न्ही आसूं न्ही कितें करता आमी एक पांटो आनी एका पांट्याक आड आयला जाल्यार ताका आनी एका तुवें लायिल्ल्या झाडाक आनी कितें वाडोवंक सोडिना जाल्यार तशें सोडटात कितें करता देखून हांगा देवाचें उतर हरएक तेच खातीर हरएपटी आयल्या वेळार कितें सवरूंक आसा सवरूंक सोडा कितें बेणूंक आसा बेणूंक सोडा कितें काडूंक आसा काडूंक सोडा तें आसलेंच आज हांव येता म्हजी यास्कत काय म्हाका नाका दवरूंक नाका म्हाका भेटोवंक जाय ती भेटोवंक या देवाच्या पांया तळा आनी ताजी कृपा नासतना आमी खंडीत ती अस्कत काय आतां भायर येवंक जाता खंडीत जायना ताजी कृपा जोडा हरएपटी आयल्या वेळार आयल्या बरी ती आयल्या बरी फाटी वेचचे न्ही आनी हांगासर पळया तुमी दैती विजमित आसतना पळयतले कित्याक म्हळ्यार परच्या जुनाच्या 2 तारखेर हांगा निरंतरी आमी आतां विनोवणी सुरू जाल्या आमी मेळ्ळ्या ते 15 जाणां दुसऱ्या दिसा 6 जाणां आनी काल आमी 4 जाणां पूण ह्या फुडें हर एका दिसा आसतली खुशी व्हरतली आनी 3 वरां
हांगा सेवेंथ आसलेल्या खातीर हांगा आयिल्ल्या खातीर येवन खुशी व्हरतल्या खातीर हांगा येवन कोण फाटीं गेल्या तांचे खातीर आनी कोण संवसारात दिस वळखनात हर एक इराद्या खातीर दिंबेर पडोवन हात वयर उखलून ह्या रडोवन रडोवन मागोवन हांगा मिनवणी जातली आनी पळया तुमी ताजो परिणाम कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां दाखोवन दिल्ली वाट आनी कोण आयिल्लीं ती म्हणटात 3 वरां कशीं धांवतात अर्द वरां बरी आमकां भोगता पुरासन ना आनीक उरबा मात्र न्ही आमी आनीक चड आनी चड एक मागतना आनीकल्या थंय उपजातात ती कितें म्हणटात ती पवित्रपणाची कितें म्हणटात वडण्यो आनीक चड आनी चड आमी देवाक लागीं सराचे आनीक चड आनी चड जेजूचेर आमचो बावट बरोसो पातयेन विश्वास आमी दवरचे म्हणून खंडीत जावन देखून केदाळ वेळ मेळटा ते दाळ येया हर एका हप्त्यांत सोमारांतून ब्रेस्तार पर्यंत सकाळीं 9 तावन 12 वरां पर्यंत केन्ना तुमकां अवकाश मेळटा येया आनी पळया मात्र न्ही सांगाता मेळ्ळा आनी पळय मागोवन वसा आनी एक फावटी साद जाता जाल्यार तुमचे सगळे कुटां मंती येवन बसा आनी मागीर तुमकां कळटलें घरा वचून तुमी कशें मागात म्हण एका वराचें मागणें जाल्यार 20 मिनटां कशें अर्गान दिवचें 20 मिनटां कशें बसोवया तुमी उडा सकाळीचे आनी 20 मिनटां कशें तुमी कोणाच्या खंयच्या गरजां खातीर मागात जाय सगळें जेजू दाखयतना तुमच्या कुटुंबांत येदोळ तुमकां भोगूंक मेळोंक नातली ती शांती तुमी जोडटल्या तुमच्या जिवितांत ती पुराय आतां पाटी वस्ती एजेकियल 36 बश्ट जाल्लें सरस्वतीचें नांव आमच्या संवसारी जिविता वरवीं तो परत पवित्र करतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका एजेकियल चॅप्टर 36:23 वास परत्यान राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्लें तें म्हजें नांव राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्लें म्हजें नांव तुम्ही तांचे मध्ये बसतायलेले ते नाव तांचे मध्ये राष्ट्रामध्ये हेरां सांगता मेळून म्हजें नांव तुमी बसतायल्लें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो समजता की तुमकां हेरां सांगता मेळोन राष्ट्र सांगता मेळोन आमी कोणा सांगता आमची इश्टागात आसूं न्हू तांचे सांगता मेळोन आमी आमचेंच जिवीत वगडायलां आनी सरस्वतीचें नांव आमी बसतायलां भाव भयण आत्मीक संगतीन कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाका आत्मीक संगतीन कॉम्प्रोमायज करूंक वचनाका तुमच्या भावार्थाक केदींगच कॉम्प्रोमायज कोणी कितले उडयली भावान सांगलें न्ही तकली भागोंक ना मोर्देकाय कित्याक भागोंक ना हांव तकले बागयतलो कोणा मुखार केवल म्हज्या सरस्परा मुखार आज खंयच्याय रितीन सोशल सामाजीक रितीन न्हू दुसरें पूण आत्मीक संगतीनी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देखून सरस्वती देव कितें म्हणटा हांव तें परत पवित्र करतलो आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्यां मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो आमचो देव कालीच एक देव म्हणून चिंते नाकात खरो देव नीज देव एकच देव वर्तो देव पवित्र भगवंत त्या देवाचो कोणी ना ताका कोणी लागिनात ते पवित्रपण खाली मनीस जावन आपणाले खाली जेजून मात्र त्या पवित्रपणांतच चलयता तो ताणें धाडलो तो पवित्र आत्मा मात्र दुसरें खंयचेंच पवित्र ना भाव खंयच्याय मनशांनी केल्ले खंयचे वस्तू पवित्र न्ही खंयचो जागो पवित्र न्ही खंयचेय पवित्र न्ही पवित्र म्हणलो एकलोच सर पदवेदार सरस्पर देव देखून तो कितें म्हणटा मुखार तेतना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें आनी त्या सरस्वतीची तुका आनी म्हाका आमकां वळख जाल्यार दुसरो कोणी जाय गी तुका आनी म्हाका आमकां सांगा गरज आसा गी तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण करचो एकलो आसा नितळ करचो आसा निश्कळ करचो आसा पवित्र करचो एकलो आसा आशिर्वादीत करचो आसा मात्र सांबाळचो एकलो आसा तुका आनी म्हाका सोडोवचो एकलो आसा तो एकलो ताचे शिवाय दुसरो जाय गी आमकां कोणी ना काणी गरज ना आनी एखादा वेळा संवसारांत सकड करतात म्हणून आमी करता जाल्यार किर्तन 16:4 सांगता न्ही परक्या देवाची सेवा करता तो तांचे कश्ट वाडयतात ऐका परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात आज जर तर तुमचे कश्ट वाडयले जाल्यार खंय तरी म्हणी कॉम्प्रोमायज तुमी केला हांगे पळया भावार्थांत एका निजा देवाक मान दी म्हण पयलो आनी हर एकल्याक निंगी तुमच्या पयल्या कुंभारा पयल्या त्या दोतोनी शिकयल्लें पयलें उतार वयमू एका निजा देवाक खऱ्या देवाक आनी त्या खऱ्या देवाची निजा देवाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या जेजू तें संपूर्ण तरान आनी खंय दिवनूच आसा आनी त्या एका निजा देवाच्या एकवटान दवरूनच आसा तसो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां कितें वाचलें वास परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात
ताजें नांव लेखून आमी काडचें न्ही. जोहानच्या पयल्या पत्रांत वचो 5:21 कितें म्हणटा. 1 John chapter 5:21. भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा. ते कुरड्या देव. खरो देव कोण म्हणलें तुका आनी म्हाका कळीत जालां. जो आसा तस्सो हांव. विस्मितां सरी अद्भुतां जपां केल्लो एकलोच तो. ताजे सारको कोणूच ना. पयलें नातलो, आतां येना आनी मुखारी आसचो ना. तिकडे हांव म्हजी पवित्र पवन परत हांव दाखयतलो म्हणटा सरस्पर एजेकियेला मुखांतर. आनी कितें करतलो. हांव तुमकां राष्ट्रा मदलीं काडटलो. पळय आनी गरज आसा भाव भयणी. आमी गुंपीन आली गोविंदा जाल्यार जायना. सकट करतात म्हणून. गुंपीन आली गोविंदा जाल्यार काल केलें काल तोळिता 11,000 मेले आनी 50 आयसियूंतात वय मू ना. हांव तुमकां राष्ट्रांतावन राष्ट्रा मदलीं काडटलो. आतां राष्ट्र म्हणल्यार खंयचे सगळो संवसाराचे राष्ट्र म्हणा नाका. तुमकां कोणी ह्या देवातान विंगड केलां. तुमच्या इश्टागाती वरवींगी या तुमच्या संसार संबंदा वरवींगी या तुमच्या त्या साली वरवींगी हांव काडटलो म्हणटा. काडला आमकां जायत्यांक काडला नितळ केलां ताणें विंगड केलां. देखून आमी म्हणटा पवित्र राष्ट्र. विंचून काडलेलो लोक रायाळी याजक वर्ग देवान आपणाच शेंत दायज केल्ली लोक. देखून हें पळय खाली उतार न्ही. हें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी भोगास जाय. देखून राष्ट्रामध्ये हांव काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो. एकठांय करतलो. देखून विंचून काडलेली परजा म्हणून. आतां विंचून काडला म्हणटा न्ही गे 1800 मेळिल्लें आरयलां गे. विंचून काडचें म्हळ्यार कितें. आतां तुमी सकाळीं उठून न्ही गे ल्हानसो टॉर्च घेवन कळ्ळे काडूंक येतात वय मू. पुरे काडटात गे बुड्डितात गे दिसतात की ना. ह्या दिसाक तयार जाल्ले मात्र काडटात. दुसऱ्या दिसाचे आज काडटात ते सांगा. आमी फुलां काडून आनी बांदूंक ना जाल्यार वय मू वय की न्ही. त्या दिसा खंयचे ते विंचून काडटात. आनी खंय तयार नातुल्लो आसा जाल्यार काडला कितें जाता तो गुंतून जाता ताका तुमच्या हातूं येता ते ना इन अ रॉंग प्लेस. तशें आमकां विंचून काड विंगड दवरलां. आनी विंगड दवरला म्हणल्यार उपरांत आमी सांबाळूंक आसा. कशें तुमी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू विंगड करतात न्ही. आनी पाड आसलें कितें कोयर आसलो उडयतात. त्याच प्रमाणे हांव तुमकां विंगड करतलो आनी तुमच्या काश्या देशांत हाडटलो. काश्या देश. आतां आमचो देश खंयचो. आमचो देश खंयचो. भारत देश. तो ह्या संवसारांत पूण तुजो आनी म्हजो आमचो सर्गेचो निवास. सर्गेचो निवास. आमी वाचता न्ही गिरायाच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 8:30 म्हणटा गे सर्गेचो निवास म्हणटा ते. सर्गेच्या निवासांत हांव तूं म्हजेर आशिर्वाद घालतले म्हणून. 1 King chapter 8:30. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा हे स्वातेर प्रार्थना करतना. पळय न्ही विंगड जाल्ली परजा देवान दाखयल्ल्या देवाक महिमा जावच्या त्या जाग्यार प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून घे. ताजी विनंती तूं आयकून घे. तुज्या सर्गींच्या निवासांत आयक आनी बोगसाणे दी. परतनास ऐक. तुजो सेवक आनी तुजी इस्रायल परजा. सेवक आनी परजा विंचून काडलेली परजा हे सुवातेर प्रार्थना करतना विंगड एका सुवातेर प्रार्थना करतना तांची विनंती आयकून तांची विनंती तूं आयकून घे. तुज्या सर्गींच्या निवासांत आयक तांकां आयक आनी बोगसाणे दी. दी. हांगा 3 दीस 3 दीस हांव भाव भयणां सांगता मेळोन 3 वरां विनवणी करनासतना हें कितें म्हणटात वो अनुभव हांवें जोडला. हांवें सांगलें कोण आसलें म्हणजे सांगता 3 दीस पयले दिसा 15 दिसा म्हळ्यार सकट आनी पयले मागीर दुसऱ्या दिसा 6 जाणां हर एक दिसा सोमारा एक उण्णे म्हळ्यार 5-6 जाणां मंगळारा आसतलीं बुधवार आसतलीं ब्रेस्तारा आसतलीं. आनी थोडीं हर एक दीस येवन कशीं व्हरतात. हांवें सांगलें ना घरा कामां आसा जाल्यार ती देख 1-2 हांगा येनाकात. एक पोटी म्हणी हप्त्यांत एक पोटी म्हणी येवचें आसा तें न्ही जाय की तें भाग तुजें आनी म्हणजे आमचें मात्र न्ही खंडीत देवाक मानवाचें एक समर्पण. तो खुशी वरा आनी सर्गीच्या निवासांत तो आशिर्वाद घालतलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां बक्षांनी दितलो. बक्षांनीची गरज आसा भाव भयण. आसा बार जाणांक ही गरज ना म्हणल्यार बरी दिसता. आमी हांगा येता देवाचें उतर आयकून वता ना कित्याक म्हळ्यार आमच्या फाटल्या जिवितांत ताका वडोल आमी बस्ट केलां. ताचें नांव बस्ट केलां. राष्ट्रा मदें ताचें नांव बस्ट केलां. देखून मुखार तो कितें म्हणटा
एझेकियल 36:24 या 25 मुखार. नितळ उदाक नितळ उदाक हांव तुमचेर शिंवरतलो, हांव तुमचे शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्या. नितळ उदाक खंयचे तें, खंयचे तें नितळ उदाक. मागीर आमकां आयको मेळटलेच्या शुभ वर्तमानांत म्हाका सत मानतल्याच्या काळजांत हांव न्हू उमाळटल्यो वालच्या उदकाच्यो झरी. ते कोण म्हणलें मागीर नितळ उदाक म्हणलें तें. नितळ उदाक जावन पवित्र आत्म्याची कृपेची ती झर, शांतीची ती झर, मोगाची ती झर, काकुलतेची ती झर, नितळ उदाक घालतलो. आनी हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. सगळ्या मेळ्यापणांतली देखून पळोवंक जाय म्हणटा कितें मेळ्यापण आसा देवाचें उतर आयकता आसतना वय ह्या वरवीं ह्या चिंतपा वरवीं ह्या अशें हांवें केल्ल्या वरवीं उलयल्ल्या वरवीं या हांवें पळयल्ल्या वरवीं हांव कितें जालां भश्ट जालां. ह्या सर मेळ्यापणांतली ह्या सर अशुद्धपणांतली हांव तुमकां नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. नवें काळीज बेश्टे आमच्या काळजांत येवन तूं बिडार करना. हें नवें काळीज, एक पवित्र काळीज, एक भाग्यवंत काळीज, एक नितळ निश्कळ निर्मळ काळीज. देखून हांवें सांगलें ताका भांगाराचें काळीज नाका, रुप्याचें काळीज नाका, ताका कितें जाय नितळ काळीज जायचें. तेदा मात्र आमी म्हणयोत काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. नितळ काळीज जावन दितलो. आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. आत्मो पवित्र आत्मो. बेश्टेच आमी हरएका वर्सा 3 दीस सांगता म्हणल्यार पावना. हांगा वाड्यावयल्या रित्रे वेळार सांगलां वर्तें देणे भोवमोलादीक देणे आमी जोडी जाय तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणे. ताजे आनी मोलादीक वर्तें देणे खंयचेंच ना भाव भयणीन. श्रेश्ठ श्रेश्ठ देणे तें जावन आसा. आनी एक नितळ आत्मो हांव तुमचेर घालतलो म्हणत. हो आत्मो तुजेर घाला तर तो आत्मो तुजेर आयिल्ल्या उपरांत भाव भयणीन सगळें तुजें जिवीत नवें जाता, तुजें जिणी नवें जाता, तुजें कितें आलोचन्यो तुजें चिंताप नवें जाता, तुजें उलोवणें नवें जाता, तुजीं खामां तुजीं सगळीं कार्य सगळीं नवीं जातात. देखून आमी म्हणटा धाड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संसाराचे रूप तूं. जेन्ना तो पवित्र आत्मो शिसांचे देवान आयलो तांचें जिवीत मात नवें जालें मात न्ही, तांचे मारिपात तांच्या कुटुंबाचें जिवीत, तांच्या सभेचें जिवीत, तांच्या समाजाचें जिवीत, तांच्या खंयसर ते गेले बोवारी आसलें त्या सगळ्यांचें जिवीत नवें जाता. आनी ह्या नव्या जिवनांत आमी आयकलां न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3 आनी वळ कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 31 11 कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी युदेव आमल्या न्ही सगळो समाजान हाडिल्लो भेदभाव पयस वेता. जात कात म्हणली भेदभाव पयस वेता. हांव व्हड तूं ल्हान म्हणलें सगळें पयस वेता. हांव ग्रेस्त तूं दुबळो म्हणलें सगळें पयस वेता. म्हाका पयस ना म्हणलें तुका मेळोंक ना म्हणलें तें चिंता पयस वेता. कित्याक ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले, अनागरीक, सिथियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना. पवित्र सगळो भेद काडटा. हाचे पयलीं हांवें सांगलां एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 भेद ना म्हणल्यार सगळो भेदभाव खाण उडयता. कोण आयका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट येता. जेजू तें एकवट येता. ह्या नव्या जिवनांत म्हणजे क्रिस्ताच्या एकवटांत आमकां हाडल्या उपरांत भाव भयणीन कसलोच भेदभाव आसूंक नजो. तो पयलो आयलो तो सिनियर हांव ज्युनियर, तो शिकलो हांव शिकोंक ना. आमी सक्कट खालते जाता.
आतां पटी मुखार वास एजेकिएल 36 नवे काळी जावन तुमकां दितलो आनी नवो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचे काळी जावं काडटलो निगे आज पळय निगे संवसारांत द्वेश चडला बाबीन आमच्यात भोंवरी पळयतात तुमी आमच्याच परिसरांत जाल्ली गडितां जावनूच आसात आतां कसलो भेद हांगात काल हांव तुमकां सांगता 2 वर्सां जावन या आमच्या लक्ष्य कुर्सीच्या बिल्डिंगांत तें कुटाम 2 वर्सां आसलें मुस्लीम भाव भयणीचें कुटाम ती काल येताना तांच्या सगळ्या बिल्डिंगांत असले सकट भायर आयल्यान मात आमचे भावी गेले तांकां ते लोड करूंक पुराय असलो एक संतोश असलो एक मोग असलो एक मैपास असलो एक एकवट पळया न्ही खंय सरी पळोवंक मेळना तसले एक संबंध आमी जोडटा तेन्ना पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार आमी जात कात पळोवंक वचना धर्म पळोवंक वचना तें तांकां सोडुल्लें पण आमचें मन नितळ आसतना तो आयलो आनी म्हणालो पोर संजय फादर यारू सिगलिಲ್ಲ फादर ಅಲ್ಲಿ ಮೇಲಿಂದ ಎಲ್ಲ ಕಬರ್ಟ್ ಮತ್ತೆಲ್ಲ ಇದೆಲ್ಲ ಕೆಳಗೆ ತರಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಅವರನ್ನು ಕಳಿಸ್ತೀರಾ ಅನ್ನಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಕಳಿಸೋದಿಲ್ಲ ಬರ್ತಾರೆ ಅವರು आमचे 4 जण भाऊ वचून काल सकाळी दातावನು ಏಕೋರ್ಮ ಸರ್ ಪೂರ ತಂಚೆ ಕಿತ असलो ಏನಾದರೂ ಅವರಿಗೆ ಪೇಮೆಂಟ್ ಕೊಡಬೇಕು ಪೇಮೆಂಟ್ ಏನಿಲ್ಲ ताका कोणी मेळना म्हणून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसतना आमी हर एकल्याच्या गरजांत पावता हेर पावता ते पावना ते जांकां सोडला पुना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तें बरें मन तो उपजाशें करता कोणाकी आमी परकी म्हणचे तेन्ना गरजांत आमी पावूंक एकवटायता आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत एकवटायता देखून तसलो एक पवित्र आत्मा तुमच्या काळजांत हांव घालतलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो हय आज मासाचें काळीज तुका आनी म्हाका आमकां जाय मासाचें काळीज म्हळ्यार बकऱ्या मासाचें काळीज न्ही मोवाळ मोगान मैपासान भरलेलें काळीज धारून काळीज न्ही फातराचें काळीज हांव काडटलो म्हणलो आज मनीस धारून जाला म्हणलें न्ही द्वेश राग क्रोध कित्याक ह्या संवसारांत सगळें नासोन वयचें खंयचेंच आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरचें न्ही आमची जात कात आमचो धर्म आमची भास आमचो देश आमचो काल राज्य तें पळय ह्या संवसारांत उरता आमच्या सांगात येताय आमच्या सांगात येवचें कितें तुजें बरेंपण बळेपण सादेपण भक्तीपण पवित्रपण भगवंतपण सगळें पळोवन वय मग हें म्हाका तुजें सांगता म्हजें सांगता आमचें सांगता येता हें ह्या खंयच्या बऱ्यापणाक जात कात ना हें सकड देवाच्या पवित्रपणांत तुवें आनी हांवें आमी जोडूंक आसा थंय तावन तें येता आनी म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो आनी ताजो आत्मा कितें जावन आसा पवित्र आत्मा देखून आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या ये दे आनी फांकय सर्गी उजवाडाचें पवित्र आत्मा उजवाडाचें किर्ण मोगाचें किर्ण शांतीचें समाधानाचें किर्ण दयाळ्याचें मोवाळ्याचें किर्ण आज भाव भयणी सगळ्या संवसारांत पवित्र आत्मा एकच आसलो जाल्यार सगळ्यांची काळजां मनां कोडी आत्म्या सकट एक जाती आसली सर्गत संवसारांत आसता आसलो वयर वेची गरजत नातली न्ही पूण ह्या पवित्र आत्म्याचें काम कितें म्हणल्यार ह्या 3 दिसांनी निकी गुंडायन आमकां आयकोवंक मेळटलें भियेनाकात परच्या शिकवण्यान तें आयकलां बाप पोत थंय वैभवांत आसा तर पवित्र आत्मा संवसारांत काम करनत आसा म्हूण परच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां आनी तें काम खंय आपल्या वाऱ्यार करिना तो आमचे भितर येवन तुका एक कितें म्हणटा हातेर जावन एक घेवन तो कशी वता पवित्र आत्मा म्हळ्यार भाव भयणी एक काल म्हणटात वारें म्हण चिंते नाका पवित्र आत्मा म्हळ्यार कितें एक वस्त या कितें एक सखत म्हण चिंते पवित्र आत्मा म्हळ्यार एक तो व्यक्ती जावन आसा व्यक्ती जन एका निजा देवा थंय तेग जन पर्सन म्हणटा आमी इंग्लिशान त्या पवित्र आत्म्याक पर्सनालिटी आसा बापाची पर्सनालिटी आसा त्या पवित्र आत्म्याक जेजूची क्रिस्ताची पर्सनालिटी आसा म्हळ्यार पर्सनालिटी म्हळ्यार व्यक्तित्व आसा सैम आसा देखून मार्काच्या वांजेलांत वचप 3 वळो 28-30 मार्क चॅप्टर 3 and verses 20-30 खंयचेय पाताक बोगसता पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्ले पाताक बोगसना म्हणल्यार अर्थ वो ऐका सत्य सांग तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आनी उसारलेल्या सर्व निंदेक बोगसणे मेळटले आतां हें परत उसारूंक लायता कोण हें उसारूंक शिराप घालूंक हें पुराय लायता कोण अशुद्ध आत्मा सैतान वयमू देखून जेजू कितें म्हणटा ह्या सर हाका सत्य सांग तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक
आणि उसारलेल्या सर्व निंदांक बोगसाणे मेळटले. बोगसाणे मेळटले. पूण जो कोण पवित्रात्म्याचे विरोध निंदा उसारता, पवित्रात्म्याचे विरोध निंदा उलयता, ताका केदीच बोगसाणे मेळचे ना. पवित्रात्म्या विशयान म्हणटा देखून तिथे एक पवित्रात्मा म्हाका काल म्हणटात एक वस्तू या की सकत म्हणून चिंता एक पर्सन, तो एक व्यक्ती. आनी पवित्रात्म्याचें कामच कितें जावचें, तो म्हाका दिसून कितें म्हणा, जेन्ना पवित्रात्मा येतलो तो म्हाका महिमा दितलो. पवित्रात्म्याचें कामच कितें, देवाक महिमा दिवची, जेजूक महिमा दिवची. आनी त्या पवित्रात्म्या विरोध कोणी पाताक करता जाल्यार ते पाताक बोगसाना म्हणटा देवाचे उतर. वाचती वळ परत्यान 39 सॉरी 29 30 मार्क 3:29. पूण जो कोण पवित्रात्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका केदीच बोगसाणे मेळचे ना. ताका देवसार लागला म्हणून तांणी म्हणलें देखून जेजू अशें उलयलो. म्हळ्यार तांकां फरक, जेजू देवसार आसलो की पवित्रात्मा आसलो. तो पवित्रात्म्यान भरिल्लो, संपूर्ण कायान भरिल्लो, बापाच्या सर बऱ्यापणान तो भरिल्लो वय मू. देखून देवा विरोध, खऱ्या देवा विरोध, ताच्या पवित्रपणा विरोध, ताच्या संपूर्ण काय विरोध कोणी उलयल्यार बोगसाणे ना. म्हळ्यार तो देवाकच, लुसिफरान देवाकच कितें केलो, इन्कार केल्ल्या बरी. लुसिफरान कितें केलें, देवाचो जागो सोदून देवाकच ताणें इन्कार केलो. ताका बोगसाणे आसा गे, बोगसाणे आसा गे ना. देवाक वळखनातल्यांक देव आसा म्हणून कोण पळय सत मानिना तांकां बोगसाणे ना. पूण कोण पाताक आदार न्ही, मागीर येवन देव आसा, तूं काकुळदार, तूं बोगसूचो देव म्हणून देवा लागीं बोगसाणे मागता, ताका बोगसाणे आसा. म्हळ्यार देवा तें परता जाय. हर एकल्यानी आमी आयकलें परचांत लुकास वांजेला वसर 24 आनी वळ 40 आनी 7 आनी 40 आनी 8 कितें म्हणटा आयका. लूक चॅप्टर 24 वर्स 47-48. ताच्या नावान जिनी बदला पासो आनी पातकांच्या बोगसाणेचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय. देवाक पातयेचें म्हळ्यार अशें, पाताक वळखोवचें आनी पातकाचें बोगसाणें जोडचें. आनी कोण बोगसयता, कोण बोगसूंक शकता पाताक, केवल देव मात्र. देखून देवा थंय परतना देवा म्हाका बोगशी म्हणटा न्हू, तूं देव आसा म्हूण सत मानताय. देवसूं ना म्हणून हांव खंयचीं पथकां करतना तीं खंयचीं पथकां बोगसनात. केल्लीं सर पथकां देवा मुखार येवन वळखतना वय मू. पाश्चाताप बघून एकलो तूं वेचीक पोती कितें म्हणटा, बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध. पळय आनी पयलें देवा विरोध हांगा घालतो जाताय ना. देव ना, हांव कोणाकी केअर करना म्हळ्यार कोणाची पथकां बोगसनात. आमी हाज्या पयलीं आयकलां, जुवांचें पयलें पत्र 1:8 आनी 9. नितीवंत आनी विश्वासी देव तुजी पथकां बोगशिता, जेन्ना तूं देवा मुखार तुजी पथकां वळखून घेताय तेन्ना. आयका, आमचे थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार, आमचे थंय पातकच ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता हांव. तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. देखून पाताक कर न्ही, पातकां जियेव न्ही, पातकच ना म्हणून, देवी ना म्हणून त्या भाशेन कोणी जियेतात जाल्यार तांच्या पथकां बोगसाणे ना. हें पवित्रात्म्या विरोध केल्लें पता. कित्याक पवित्रात्म्याची एक खाम जावन आसा, कितें जावन आसा. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी 11 पातकां, पातका विशयांत, निती पैसला विशयांत आनी आयका तें कितें बरयलां तें जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11. निती पैसला विशयांत. कित्याक ताजे पयलींची वळ वास निती विशयांत. कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचें ना. निती पैसला विशयांत. कित्याक संसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर केस्तींचें फर्माण पडलां. पवित्रात्मा तुजें थंय आसा जाल्यार तुवें आदारल्या हर एक पाताक तुका दाखोवन दिता खंय सुकलाय म्हणून. देखून पवित्रात्मा तुका हर एक घडी तुका दाखोवन दिता. तुजें थंय पवित्रात्मा आसा जाल्यार. देखून देवाचें उतार सांगता न्ही, पवित्रात्म्याक तुमी दुखय नाकात म्हळ्यार सर्त. त्या पाताक करतना तुका इल्ली खांतवणी आसतना तो पवित्रात्मा तुका दाखोवन दिता. हें देवाक मानवाना. थंय जावन पयसर आनी कशें पयसराचें एका सर्पात हांव पळोवन दावलेल्या बरी. आमी वाचता न्ही सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 21:2-3 2 and 3. सर्पात हांव जशें फळोवन धांवता, सर्पात हांव कशें फळोवन धांवताय तशें पातकांत हांव फळोवन धांव. तशें पातकांत हांव फळोवन धांव. कित्याक सर्पा लागीं तुवें गेल्यार तो तुका सापतलो. ताचे दांत शिवाचे दांत
ते मनशाचो जीव काडटात. देखून पवित्र आत्मक तुझे पातकी जिवीत कितें देवाक मानवना ते तुका दाखोवन दिता. देखून ज्या घडये ते तुका दाखोवन दिता त्याच घडये तूं वळखता जाल्यार 1 John chapter 1 and verse 8 and 9 तुजी पातकां तूं वळखता जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी देव कितें करता. आमचे ते पातक ना म्हण आमी म्हणो जाल्यार आमकां समी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार देवा मुखार. देखून भाव भयणीनो देवा मुखार देखून तूं वेचीक पूत म्हणालो बापा देवा विरोध आनी तुजे विरोध हांव सुकला म्हणून. देखून आमी म्हणटा सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर. आतां पाटी एजेकियेलाक मुखार वास. नो आत्मा हांव तुमचे थंय घालतलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशें करतलो. भाव भयणीनो आत्मो खंय वायरार उबो ना साम चिंते नाकात. म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेजे पयल्या वाचपाक तो पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येवन बिडार करता जाल्यार देखून वास मुखार हांव म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलशें करतलो आनी तो तुमकां म्हज्या कायद्या प्रमाणे उतरां प्रमाणे खुशे प्रमाणे सलाशें करतलो. देखून आमकां वाट दाखयचें कोणें. आमकां सय शिकयचें कोणें. आमकां कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार सो अंतर दाखोवन दिवचें कोणें. मजतदार म्हळ्यार अर्थ तो. पाराक्लीत म्हळ्यार अर्थ तो. तुमच्या सांगाता सदांच रावतलो म्हणल्यार सो अर्थ तो. तोच तुमकां शिकयतलो म्हणल्यार सो अर्थ तो. तुमच्या उडासा काडटलो म्हणल्यार सो अर्थ हो. साबार पुढे आमी शिकोण आयकल्या पण आमच्या उडासा खाता न्ही. शिकोण आयकनातल्यार तुवें कितें आदारलेल्या वेळार अर्थ तुज्या उडासा काडटा पळय तें पवित्र आत्म्याचें काम. तुका जागयता पळय तें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून हर एका घडये म्हळ्यार बरें हेरांक आपोवच्या पयलें तुवें पवित्र आत्म्याक आपयचें. पवित्र आत्मे ये म्हज्या सांगाता राव म्हज्या सांगाता म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका धैर्य दी. देखून आमी धैर्य दिवच्या आत्म्या भे म्हजें दावडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत म्हजी खंतीत आसाय पवित्र आत्म्याक आपय. भियेल आय पवित्र आत्म्याक आपय. एकसरपण बघता पवित्र आत्म्या आपय. हांव तुमकां अनाद बरी सोण घालसून हांव तुमचे समेत सदां काळ आसतलो खंयच्या रुपार. तुका एकसरपण बघता जाल्यार कोणाक आपय. तुका आळसाय बघता जाल्यार कोणाक आपय. तुका पुरासन जाल्यार कोणाक आपय. तुका भूक लागल्यार कोणाक आपय. भूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग भूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सम्या. साबार वर्सां पयलीं हांव ते बूक वाचतालो बेनिनाचे गूड मॉर्निंग हॉली स्पिरीट आनी कालें आनीक आसलो ताजो म्हणून उठला तशें पयलें तूं विश करची पवित्र आत्म्याक तो म्हणटा वेलकम होली स्पिरीट आसलें. ताचे सुमार बूक बरयले ताणें पवित्र आत्म्याशान. कित्याक तो तुजे सदां काळ रावतलो तुका सांगात दितलो. पूण सांगात दिवचे जाल्यार तुजे सवेंत आसायचे न्ही. तुजे सवेंत आनी आसायचे वय की न्ही. देखून आतां पाटी आयच्या पयल्या वचपाक आयकोवया कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 14 न्हू अवस्वर 7 वळी 1 ऐका. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to and chapter 7 1. आमी जिव्या देवाची मंदिरां. आमी जायचे मंदिरां. देवा खंय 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 दवरचो नाका. वयर थंय काल म्हणटात वयर पुलपिटीचेर न्ही आलतारीचेर न्ही
म्हणटात न्ही वयर आमचो देव खंय आसा देवाचो तो सरकार आसा पूण आतां तें आनी दाविदान सांगलें वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमचो देव खंय आसा आमी परचापतान शिकोवन दिताना हांवें अशें तें सारलें आज तुका कळटलें जेजू खंय आसा म्हणून बाप खंय आसा म्हणून अशें सांगतना सारें म्हणटा हय बाप आनी पूत दोगी म्हज्या काळजांतच आसात म्हणून आलें न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे खंय आसा सर्ग आसा आनी सर्ग खंय आसा जे खंय बाप आनी पूत आसा थंय सर्ग आसा सर्ग म्हळ्यार कितें सर्ग म्हळ्यार कितें शांती समाधान संतोश मोग मैपास दया माया काकलो उजवाड वय मग थंय काळोख उत्त ना वय मग वय ती तुज्या काळजांत आसल्यार हें सक्कट तुजें तें आसनूच काळोख तुजें थंय मेळ्ळें तुजें थंय आशेतपण तुजें थंय कितें ह्या संवसारा संबंद जाल्लें आसचें न्ही देखून आमी जिव्या देवाची मंदिरां देखून पेद्रू म्हळ्यार न्ही जो पेद्रूचें पयलें पत्रा वचवर 2:5 तूं आनी हांवें जाय जे असलें देवाळ उबारचें जिवे फातोर म्हणटा तो ऐका 1 Peter chapter 2:5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारचे जिवे फातोर तुमी जाया आमी इगोर्जे बांदूंक टेंपलां बांदूंक आनी कांय कोपेलां बांदूंक पुराय पयशे दिल्यात कोण सिमेंटीक आनी कांय पत्रांक रेवेक आनी कांय रुकाडाक लोकाडाक आनी कांय इलेक्ट्रिकल म्हणून प्लंबींग म्हणून न्ही ह्या एका जाग्यार हांवें केन्ना येदोळ भरती 30 वर्सां जालीं केन्ना हांवें त्या विशयांत उलो दिल्लो ना आनी दिना हांव पूण हांगा पेद्रू उलो दिता तो तूं हांव तुमकांय दिता कितें तो उलो देखून देवाळ उबारूंक आत्मीक देवाळा उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया जेन्ना सोम्या सोम्या एकवटाय आमी तें देवाळ उबारता सर्गीचें देवाळ उबारता हाचे पयलीं सांगलां की ना तुमकां उगडापाच्या बुकांत 21:22 उगडापाचो बुक 21:22 सरकार देवाळ ना कोण तुजें देवाळ म्हजें देवाळ आमचें देवाळ शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पोदेवस आनी शेळीस ताचें देवाळ देखून हांगा संवसारांत आसतना एक आत्मीक देवाळ बांदचें फातोर जाय म्हळ्यार ताच्या कुडीचे संदेश जाय म्हणलो अर्थ ताजे एकवटांत आमी आसा येता तुजे थंय भितर येवन तूं बिडार करून तुवें दिलां तर हांवें सांगलां संवसारांत तूं जाताचें मंदीर सरकार तो जातालो तुजें म्हजें आमचें मंदीर देखून आमी म्हणटा कुडमुजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्यासो दिला कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्यासो दिला कितें म्हणटा सांग पेद्रू एक आत्मीक देवाळ बांदचें जिवे फातर तुमी जाया जिवे फातर कोणा थंय पवित्र आत्मो बिडार करता ते जावन आसा जिवे फातर भाव भयणीनो तांचें थंय कितें सगळें बरोवन आसा देवाचें सारकें स्वरूप उमाळोवन आसा बरोवन आसा जिवे फातर मेल्ल्या मोड्यांत आत्मो आसा सांगा आत्मो ना देखून शांती आसा समाधान आसा संतोष आसा उल्हास आसा कृपा आसा जानवाय आसा सकत आसा आनी कितें आसा खाली कुसाड्या मात्र पळय न्ही पूण जर तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा तेच ना संतोष संतोष म्हजो वर्तो तें हांगा घरांत रिकतना पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार ह्या घरांतच संतोष हें देवाचें घर पवित्र आत्मा तूं ह्या घरांत वस्ती करतना पवित्र आत्म्याचें एक फळ कितें संतोष आनी एक फळ कितें मोग आनी एक फळ कितें शांती आनी एक फळ कितें समाधान आनी एक फळ कितें बरें आसा बेंडेकाय न्ही पवित्र आत्म्याचें फळ बेंडेकाय न्ही कळ्ळें काय सोंसणीकाय हें सकड आमचें थंय आमी संवसारांत सोदून येवची गरजच ना कोणा कडेन दिसाची गरज ना देखून हे देवाळ बांदचे खातीर देखून कितें बरयलां हांगा आमी जिव्या देवाची मंदिरां आमी मंदिरां देखून पळय न्ही हे पयलीं आमकां कळीत नासलें न्ही कोणें कळीत केलां गी आमी जावन आसा टेंपल म्हणून आमी जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून आमचें तें तो बिडार करता म्हणून कोणें सांगलां गे आमकां नासलें गे सत पयलें जावन आसलें पूण कित्याक तें तांकां कळीत जावना
पयलेच कळीत जाल्यार हें पुराय लाखांनी कोरवड आनी पुराय पयशे करसून पुराय नाका जाल्ले बांदची गरज आसली गी असली देवाळां बांदची गरज वय मू खंयची ती मनशाच्या कुडींत ह्या तेंपलांनी देखून तेंसात आमकां आयको मेळटलें आमी जिव्या देवाची मंदिरां तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनुभवत्या सांगता कांदी नाका देखून कोणाक खऱ्या निसा देवाची वळख ना तांकां तुमच्या जिवितांत अनुभवार्थ्यांक खांद दिनाकात मुखार बरेंकन बरयलां बरेंकन केलां खांद दिनाकात म्हळ्यार दोनी सांगाता वचना उजवाड आनी काळोख सांगाता येता गे बरें आनी वायट सांगाता वता गे मरण आनी जिवीत सांगाता वता गे त्याच भशेन देवान देवसा सांगाता वता गे देखून कितेंय पळय देवाक संबंध जाल्लें आसा तें मात्र सांगाता वता आनी कितें म्हणटा सांपल बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन कशें वेचें आनी हांग सांगलां स्पेशली जिनये जुवांव जिनयेचें जू म्हळ्यार कितें जिने सांगात्याक ह्या सांगातेनीक तुमी विसताना कितें म्हणटा वचना बाबा हांव पळय संवसारीक रितीन बरें जलाक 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 मागीर कितें म्हणटा तुमी जाणा तें तालाक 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 जावन आसा आज काल बायली सोबाय पळोवन गी या दुडू पळोवन गी ग्रेसकाय पळोवन गी ह्या खावंक मेळटा जेवंक मेळटा भोवंक मेळटा सगळो संवसार पळोवंक मेळटा म्हणून गी कितलो काळ पूण तो मागीर थोड्याच काळांनी हांवें सांगलें न्ही गी पयलीं जलाक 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 मागीर तालाक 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 बरें आनी वायट सांगाता वचना उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जेवचें कशें कशें आमी उजवाडांत आसा तर काळोखाक आमी पाठ केल्या रोमकारां पडल्या पत्रांत 13 आनी 13 सांपावल म्हणटा काळोखाच्या कामाक पाठ करा म्हण आमी पाठ केल्या तर परत काळोखा वचोंक ना वचून उजो ऐका आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जाणांक साजले पयलें जावं पुरो आमची साल समकण काळोखाच्या मनशां सांगात आसली पियोवचें गे आनी कितें बेबदेपण गे पानोत्सव गे आनी कितें कितें जुगारी गे आनी कितें काळोखांत कितें बरें जाता म्हणल्यार तुमी जाणात देखून आमची साल दिसा उजवाडाची येतल्या दिसा उजवाडाक जी येतल्या जाणांक साजले जावन आसो हय दिसा उजवाडाक आमी पुराय कशें आसता आतां हांगासर वडोले बाबा रोशनान सांगलें न्ही गे निजाय की जेचे एकवटान तसले एकामेका पळयतना कितें येतात वळख नातले रे नांव कळीत नातले रे नांवाची गरज आसा भाऊ म्हणलेकचें भयण म्हणलेकचें एक बरी कर हांव हांगा आलतारी उबो रावलो सक्कोड्यो सोली स्मायल दितात गी पळया न्ही गे तशें कोणी अणभवर्ती आसतात आतां वचून तुमी तांकां स्मायल दिता ते ती तांच्या वाटेन आमी वाटेन पूण उजवाडांत आसली देखून तुजी म्हणजे आमची साल उजवाडाच्या मनशां बरी उजवाडांत कितें जी येतल्या मनशां बरी आसूंक जाय आनी कितें जालां तें जाल्यार उजवाडाचे साल म्हळ्यार कितें तें बरयलां तें पोटात नाका कळ्ळें हे संवसारी मनीस तांकां पोटार्थपण म्हळ्यार कितें खाणाची आशा पवित्र तुजें तें आसल्यार ह्या संवसाराची खाणाची आशा खंडीत तुका येवं नजो कितें जाय येताळा जाय तो दिता ती आशा येवं नजो आज म्हाका हें खायचें फाल्यां म्हाका तें खायचें ही पवित्रात्म तुजें तें हाडची आशा न्ही ती पवित्रात्म म्हटलाक तुका कितें जाय खंयच्या घडये जाय केदाळा जाय तें आपशेंत आमकां मेळ्ळा अशें करता देखून पोटार्थपण आमी पोटार्थपणांत आसा खावच्यांत जेवच्यांत आमी आसा जाल्यार पवित्रात्म आमचें थंय काम करिना देखून हांवें एक शिकून दिल्लें आसा न्ही गे कितें तें ग्लटनी ओर्बोसो ओर्बोसो पोटार्थपण म्हळ्यार ओर्बोसो खानाची जेवणाची पियोवण्याची काले म्हणटा कुडीची दादोसकाय जोडची ती काले म्हणटा वडण्यो ओर्बोसो पोटार्थपण आनी कितें वा बेबदेपण बेबदेपणी कुडीक संबंद जाले पवित्रात्म तुका हें पियोवंक तें पियोवंक वत्ताडी एकाले म्हणटात वडण्यो हाडिना पवित्रात्म तुका नितळ जर पियोवंक कुरपेची जर पियोवंक शांती समाधानाची जर पियोवंक ह्या मोगाची जर पियोवंक तें तुजें ती वडणी हाडटा पूण अशुद्धात्म तुका कितें हाडटा बेबदेपण आनी बेबदेपण म्हळ्यार काल सांगलां म्हळ्यार बेब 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 करचें तें केदाळ जाता बेब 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 जीब केदाळ आड पडटा तुमकां बरी गत आसा पियेल्लें चड जाल्या वेळार आपशेंत मागीर लायला घालूंक सुरू करतात
ते आयतारा दिसयलो पेंटिंगाचें काम आसलें एकलो पेंटर दनपार काम करून दनपार उपरांत जेवंक गेलो भायर पाटी येताना बरें घालून आयला ताजे उपरांत सांजे पर्यंत 6 वरां पर्यंत मुसो मन डोकावून आसलो आनी बे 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 म्हण म्हाका करेक्ट कळ्ळें बेब दे फोन म्हळ्यार कितें नॉन स्टॉप बेब दे फोन आनी कामाचार वा बास्कळ पुरो येता पळय न्ही पवित्रात्मा तुजें तें आसा जाल्यार तें तुका उलोवंक सोड जावं पळय पयलीं आमी तातूंत आसले हांव कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्रात्म्याचें देणे आमकां मेळोंक ना पूण पवित्रात्मा तुजें आसल्यार कितेंय पॉजिटीव उलोवंक बास्कळ उलोवंक कितें म्हणल्यार डबल मिनिंगाचें उलोवंकूच तुका अवकाश करून दिना आनी झगडी वा मोसोर आमकां नाका पळय न्ही झगडचें कोणें पवित्रात्मा शांती हाडटा वय मू एकवट येता वय मू पूण खोटो आत्मो देखून तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत वास 2 आनी 22 आनी 23 कितें म्हणटा 22 आनी 25 पर्यंत वास सोम्याच्या सेवकान झगडाळो जायनाय म्हणून तिमोथीक बरोवन कशें सांगता पळय तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवय नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक सदांच चलय अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुखय पवित्रात्मा तुका तर्क करूंक लायना हें तर्क करूनचें दुबाव उपजाशें करचें पुरें काम अशुद्ध आत्म्याचें पवित्रात्मा तुका सारकें समजा देवाचें उतार स्विकार करचें करता देवाचें उतार न्ही कोणाची कितें जाता पवित्रात्मा तक्षण सांगता देवाचें उतार सत म्हणल्यार तुका रज करता पूण अशुद्ध आत्मा आसल्यार तुजे कडल्यान तर्कां करिता झगड्यांक मुखार आनी कितें मुखार कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं झगडी तर्का वरवीं झगडी वादविवादा वरवीं झगडी आनी सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये ना पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुका शांत करता तुका हेरां कडेन लढाई करूंक झगडें करूंक लायना उतराक उतार उलोवण्याक उलोवणें या तुका घाल म्हणटात रागान आंगार पडचें हें सगळें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही ह्या व्हडल्यान भोव मारचें हें न्ही राग येता म्हणून एकूच चुपटी उसांबळ जावन भोव मारचें तें काम पवित्र आत्म्याचें न्ही देखून तांकां सांगपाक सांगता सोम्याच्या सेवकान झगडाळ्यो जावचें न्ही असं बळ्या न्ही तुजें तें पवित्र आत्मा आसा की ना गी म्हणून विमर्श करून केलें म्हणटात हें सोदून काडचे खातीर हांवें तुमकां दाखले दिवचे कोण काम करता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें खंयचो आत्मो तुजें तें काम करता देखून तो अणभवार तुजो संबंध आसा की ह्या समाजा सवय ह्या संवसारा सवय तुजो संबंध आसा की जाकोबाचें पत्र 4 आनी 4 कितें सांगता संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हणल्यार तुमी नेनांत घे म्हणटा पवित्र आत्मा तुमकां संवसाराची इश्टगात करूंक सोडिना ऐका अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात म्हळ्यार संवसाराक आशेवचें ह्या पुऱ्या खाना जेवणाचे पार्टी दाबाजो आनी केले संभ्रम आचारान फॅशन वो पुराय तुका संवसाराक वडटा जाल्यार देवाचो दुस्मान म्हणटा देवाचें उतर ऐका अविश्वासानो संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचें म्हूण तुमी नेणान उतार सांगता पवित्र आत्मा तुका देवाचे इश्ट करता अब्राम कितें जालो जाकोबाच्या पत्रांत 2:23 अशीं अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या बाबर्ता वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो कित्याक संवसाराचो संबंध आसलो ताका सरस्पर संबंध आसलो सरस्पर ताका संबंध आसलो तुजो गांव सोड तुज्या आवय बापाय सोड अन्य देवाची कितें करतात पुजा करतात तांकां सोड तुज्या दायजांक सोडू सैऱ्यांक सोडू आनी हांव दाखयता त्या देशाक वच परक्या देशांत तो गेल्यार परक्या सांगता तो परकी जावना हे फिरकी जावना तो सरस्पराक विधेय जावन मानवून चल्लो तिका संवसाराची साल आदारी नाकात म्हळ्यार अर्थ तो संवसाराची इश्ट जावचें म्हळ्यार खंय गेल्या वेळार थंयची कितें म्हणटात संस्कृती आमी वापरची न्ही
हांगा थोडे हांगा वस्तर तर करून गेल्यात फाटी हें जावं पुरो घालपाक वचून परतून थंय तांच्या इश्टा सांगात पार्ट्यो गी डान्स गी नांगा डान्स गी आनी कालें तांचें अर्दें कोरें फॅशन गी हें देवाक मानवाना मात्र न्ही हांगा तावनी देवाचें उतर आयकून घरा वचून घरा वताना तुमी शॉपिंगाक वेताना या तुमी खंयच्या कार्याक वेताना थंय वचून तुमकां जाय जाल्यार संवसारी रितीन तुमी वेतात जाल्यार तेंय देवाक मानवाना तुमकां बेजार जाता जावं पुरो पूण हांगा स्पश्ट कित्याक ती साल कशी जेजू मुखार हांगा तीच साल जायजे समाजांत संवसारांत हर एका जाग्यार देखून संवसाराची साल आदारी नाका फाटी यायच्या वाचपाक आनी वाच मुखार क्रिस्ताक आनी देवचाराक परस्पर संबंध कितें संवसार देवचाराच्या अधीन आसा कशें जाय तशें चलयता पुरो ताका पूण क्रिस्ताक आनी देवचाराक समासम आसा गे करूं जाता गे तो काळोख आनी जेजू उजवाड जेजू सर्ग आनी तो कर्ग एमकोंड पळया आनी फरक पळया असलो फरक गी तसलो फरक कोणाय मदें आसना तितून पर्यंत ताका तुवें पयस दवरी जाय आनी तितून पर्यंत पवित्र आत्म्याद्वारे तुवें जेजूक लागीं सरा जाय वाच मुखार विश्वासी जण बेविश्वासी सांगता कित्यान सहभागीदार जाता हांव सांगना तळे विश्वास आनी बेविश्वास सांगता काल इश्टाघात करची न्ही कोणी सत मानिनात देवाक वळखना तांचे सयन तुका म्हाका इश्टाघात नाका कोण समेच्या एकवटांत आसा तांच्या सयन पळया तुमी रावन पळया तुमकां मेळचो संतोश उल्हास भोगसो उल्हास मेळची शांती समाधान बेविश्वासांक आनी विश्वासांक कसलो संबंध सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय आतां सारकें ऐका आमी जावन देवाचें मंदिर म्हणटाना आमचे भायर देवाक आमी खंय पळोवचो न्ही आमचे भायर तुजे थंयच बाप म्हजे थंय पूत म्हजे थंय पवित्र आत्मा म्हजे थंय हांगा विनोदच्या मागण्या वेळार 3 दीस ना 2 दीस हें भयण फ्लाविया मागतना बाप पूत पवित्र आत्मा बाप पूत पवित्र आत्मा बाप पूत पवित्र आत्मा म्हजे थंय म्हजे थंय म्हजे थंय संपूर्ण तरान हें सत अशें मानून घेतलां गे ताच्या मागण्यांत तें परत परत उसारून आसा बाप म्हज्या मनांत पूत म्हज्या कुडींत काळजांत आत्मा म्हज्या कुडींत कितें सांगताय तूं तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें ताचे बरी पवित पोंजोडच्या ताचे बरी पवित पोंजोडच्या कणगे तुकास तूं देने वर्ते कणगे तुकास तूं देने वर्ते नेनान गी तुमी कितें म्हूण सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय आमीच जिवंत देवाची मंदिर आमी जीव आसली मेल्ली न्ही आमी जिवंत देवाचें मंदिर देखीन हांवें बेश्टें करूं ना तें ही स्वता म्हाका उगडापीन जाल्लें देखून मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कूड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर कूड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर देखून ह्या मंदिरान तो बिडार करता जाल्यार हें मंदिर घेवन खंयच तरी तुवें वशेत आनी बसयेत आनी बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवट तुवें आनी हांवें आमी जोडयेत पळया न्ही खंय सरी आब्राम खंयच्या रुखामळान बसुल्लो आनी ते ताका मेळोंक आयिल्ले ते एक जाण खंयचो रूख हां मांबरे म्हळ्यार जाग्यार गे रुखामळान मांबरेच्या रुखामळांत न्ही आनी वडोली सांगलें गिद्योनाक सरस्पर खंय मेळ्ळो
जजेस चॅप्टर 6 वर्स 15-16 ऐका. जजेस चॅप्टर 6 वर्स 15-16. गिदेओनान ताका जाप दिली. कितें म्हणून? मुझ्या धन्या हांव इस्रायल परचे कशें निवारू पळय, मानसेन म्हजी कुळी भोव ल्हान कुळी म्हजी मानस्याची. आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सक्ता प्रास निमाणो. आनी हांव निमाणो बापाच्या कुटुंबांत. पूण सर्वेस्परांत ताका म्हणलें हांव तुजे सवय आसतलो. पळय न्ही, आब्रामा सवय सरस्पर आसलो, जुजे सवय सरस्पर आसलो, गिदेना सवय आसलो न्ही, प्रवाद्या सवय आसलो. खंय मनशान बांदलेल्या रावळेरांनी तो आसलो गी, टेंपलांनी तो आसलो गी, कोपेलांनी तो आसलो गी. जेन्ना तो तुजे थंय ताका स्वागत करताय, तूं जाता ताजें बिडार, तुजे थंय तो बिडार करता आसतना खंय गेल्यार तो तुजे सवय आसतना, स्वर्गा सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत वचून लिपोवन रावल्यार थंय तूं आसाय, पांत्याचे पाखाटे घेवन उबो दर्याच्या पुलतोडी वचून रावल्यार थंय तूं आसाय. म्हजे सवय आसलो. देखून वस्तू जागो येस गुड्यार येस दोंगरार दिसून सांगू ना गे, म्हजें वता सतमान बाये दोंगराक वेची गरज ना, जेरुसलेमाक वेची गरज ना, स्वतान न्ही आत्म्यान. जॉन चॅप्टर 4 verse 23-24. John chapter 4 verse 23-24. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार सोमा. असले आराधक बापाक जाय. पळय न्ही, आमी भागी आमकां देवान हांगा आयल्या वेळ मात्र मागून शिकयलां गी. सांगा, हांगा रावल्यार मात्र, हांगा भितर आयल्यार मात मागून शिकयलां गी. खंय सर ह्या सतान आनी आत्म्यान त्या दाळा तुका अवकाश मेळटा. त्या दाळा आसत तुका आनी म्हाका आमकां कळीस जाला. आतां फाटी वचून वाच. पयले वाच. विशयान देवान सांगला तांचे मदें हांव म्हजे बिडार करतलो. तांचे थंय हांव म्हजे बिडार करतलो. तांचे मदें जियेतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. पळय न्ही, देव आमचे थंय आमचे मदें इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता वय मू. खंयच्या रुपार? मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, शांती रुपार, काकुलते रुपार, सक्ते रुपार, जनवाय रुपार, आनी खंयच्या रुपार? उजवाडा रुपार, पवित्रपणा रुपार, भगवंतपणा रुपार, आनी खंयच्या रुपार? कालत्यापणा रुपार, साद्यापणा रुपार, बऱ्यापणा रुपार, आनी खंयच्या रुपार? यहोवा इरुवातनु देವರು ಪರಮಾತ್ಮ, ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು, ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು, ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು, ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು, ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. देखून कोणी सतां कळी जाल्ल्या उपरांत तांतून देव आसा, हातून देव आसा, हांगा देव आसा, थंय देव आसा ना. तुज्या थंय तो ना जाल्यार खंय सरी तुका तो मेळचो ना. देखून मुखार ऐका. ताजे एकवटान तूं आसाय तर त्या पासून तांचे मदली भायर सरा. देखून कोण पळय देवाक वळखनात, कोणा थंय देवाक स्थान मानना, तांचे तावन पयस सरा म्हणटा देवाचें उतर. तांकां तुमकां संबंद नाका, आत्मीक संबंद नाका. तो पयस सरा. तांची साळावळ सोंड सोडा. पळय तांची साळावळ सोंड सोडा. साबार जण तांचे साळावळी वरवीं, तुमच्या इश्टागाती वरवीं तुमी तुमचो भावार्थ वगडायला, मात न्ही तुमचो संबंध देवा कडेन वगडायला. आजच ह्या काली हांव आयको नासलो, सकाळी उठोवन हांवें आयकलें. तो भावांक कर म्हणटा, कोणी तो खंयच्या मोहालाक जावं दी, खंयच्या शॉपिंग मॉलाक जावं दी, खंय तरी चुकोनी वचना खंय तो. कितें ताका जाय, कितें कितें म्हणटा ताजी गरज आसा तर कोणी तरी हाड दिता ताका, बस. कितें गरजेचें जाल्यार देखून तो विचारता, तुमी इतलो लोक, लाखांचो लोक हांगा येवन मागण्यांत भाग घेतात, केन्नाय म्हाका पळयलां गे मोहल्लांत गे, खंयच्या शॉपिंग मॉलांत गे, खंयच्या मार्केटींत गे, काय माश्टलेकान घेता गे, मास्कान घेता गे, आनी कितें रांदेकान घेता गे, आनी कितें फळां कान घेता गे, पळयलां गे म्हण विचारतात.
हांव चिंतूंक पडलो हळे ताणें सांगच्यान अर्थ आसा कित्याक म्हळ्यार आमी तूंय मेतर जावन तांतूय मेतर जाताना आमकां मस्त तिशीन वाडटा भावा भयणीन संवसार वाडटा आमकां तुमी एक 4 नांवां बरोवन वसा आतां पोर आयतारा आमच्या हांगा काम आसलें पळय 60 आनी 4 जाणांक आमी सांगाता मेळोन वावर केलो ताज्या पयलें जाय जाल्लें हाडूंक हांव आनी आमी गेले भाव जिल्सन आनी भावा जोक आपूण व्हेले पयले पटी आनी हांवें पयलींच लिस्ट केल्या 1 डझन मोपो 1 डझन कितें सारोण्यो आनी 1 डझन कितें आनी एक 100 कोबेब काडचे हांवें लिस्ट केल्या ती लिस्ट काडून हांवें थंय गेलो हे गेल्ल्या उपरांत पळयल्या उपरांत हें रास तें रास म्हण मागीर बील जालें 11,000 हांव गेलो जाल्यार काल ते तोंड येतालो कितले आहात पळय कितले म्हाका सांग ते तोंड येतालो उतले म्हज्या दोळ्यांक दिसले रे हांव हाडटो ना पूण पळयल्या उपरांत पळयल्लें जायचें 1 डझन हें जायचें 1 डझन तें जायचें हें जायचें आमी कितलें वापरता म्हणून मागीर कळटा हांवें खाली दाखलो दिवचो तुमकां कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसार तसो वडटा भावा भयणीन बेश्टेच देवाचें उतर आमकां सत्राय दिना ताची साळवाळ तुमकां नाका म्हणटा न्ही जे कितें अशुद्ध ताका हात लायनाका कितें अशुद्ध आसा हात लायनाकात कितें देवाक मानवाना तें अशुद्ध हात लायनाकात तवळ हांव तुमकां वेंगेत घेतलो हाळे पळय आनी तेच दळ हांव तुमकां वेंगतलो येतलो रावतलो दितलो म्हणजे सवानी वतें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचें बेसावानी वर्तें करतलो ते दळ हांव तुमकां वेंगेत घेतलो म्हणटा तांची साळवळ सोडा म्हणल्या वेळार तांची साळवळ तुवें सोडिल्ल्या वेळार सबार जाणें परत परत तुमी कित्याक तुमच्या कुटुंबान तें तुमी तूं कितें म्हळ्यार येवंक सोडलां ह्या वरवींत वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागेंच्या उरलार मागेंच्या उरलार म्हूण सुरू जाल्ल्या उपरांत मागीर इंची बाले कुल्लुले पातेरगा इनी यान इरना इल्लग बत्ते एल्ले इर एन्ना इल्लग बाले कुल्लुगा पातेरगा पातेर मागीर कितें जाता कोत्ता तुमकां कितलें गज आसा तितलेंच दवरा बाबा ना जाल्यार तुमी तुमचें बरेंपण पवित्रपण भगवंतपण तुमी होगडायतात फाटल्या 30 वर्सां जावन जाता तितलें गज ना तितलें सक्कट कोणी आसात म्हणून वळखीचे म्हणून धांवन येवन सकाळ देवन हेंच्या वल्लार काही मुखामुखी मेळ्ळ्यार ओके बस मुखार वास अवस्वर्स जात आनी वळी एक हांव तुमचो बाप जातलो आनी तुमी म्हजी भुरगीं जातलीं अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव हांव तुमकां वेंगेन घेतलो मात न्ही हांव तुमचो बाप जातलो तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हज्या मोगाच्या न्हू आतां आयका खाली आत्म्याची नितळाय मात न्ही कुडीची नितळाय जोडी जे म्हणटा संपवला आयका म्हज्या मोगाच्या न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून ही बसवणी आतां बसवणेचो आमी 1 वर अर्गां दिता विनवणेच्या वेळार 1 वर भरती 1 वर बसवणी आमी उडासा काडटा आनी भरती 1 वर आमी गरजां खातीर मागता एक म्हाका 2 पटी मागण्यांत देवान दाखोवन दिले कशें आमी विनवण्याचें मागणें चलोवन व्हरचें म्हणून देखून 3 दीस आमी तशेंच चलोवन व्हेलें भरती 1 वर सुरू आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी बेश्टे मागता मात्र न्ही आमकां मागनासतना मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिसय मात्र न्ही आमी जें कितें मागोंक वता तें देवान बसयल्लें तेंच आमी मागाच कितें बसयलां तेंच आमच्या मतीन दवन आमी मागाच आनी ताणें बसयलां देखून आमकां मागलें खंडीत जेजूच्या नांवान बाप दितलो ती विनवणी देखून हांगा ताच्या बसवण्यांचेर आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकांच नितळकन घेवया कुडीच्या अशुद्धपणांतली तशेंच आत्म्याच्या अशुद्धपणांतली आमकांच आमी नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करूया पळय न्ही कुडीच्या अशुद्धपणांतल्यान आत्म्याच्या अशुद्धपणांतल्यान कुडीचें कितें अशुद्धपण दोळ्या मारिपात कितें येता तुजे भितर काना मारिपात येता कितें तुजे मारिपात तुज्या उतरां मारिपात कितें येता तुज्या भितर तुज्या कर्ण्या मारिपात येता तुजे भितर तुज्या साली वरवीं कितें येता तुज्या भितर आनी त्या वरवीं कितें भायर येता तुज्या कुडींत केल्ल्या वरवीं न्ही पूण हें पुरो पळयल्ल्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं वाचल्ल्या वरवीं
ह्या हेरांच्या साळावळींत आसल्या वरी कितें सगळें भितर गेलां त्या उपरांत कितें सकयल अशुद्धपण मेळ्ळें भायर तुज्या न्ही दिसून येता त्यो पुराय कितें म्हणटा सवयो ओडण्यो आशा थाळण्यो मात कुडीक संबंद जालें कितें तुका जेजूतान पयस करता मागण्यांतान पयस करता फातकाक ओडटा त्या सर अशुद्धपणांतावन नितळ जाया आनी वास देवबिरांतीन कितें करीचें टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 7 वर्स 1 म्हज्या मोगाचे न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आमी आमकां नितळकन घेवया आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न करुया देवबिरांतीन आमचें समर्पण जावं दी खाली विनवणी करतना भावान मागतना ही उर्बा आमकां मेळिल्ली उर्बा आमकां मेळिल्ली कृपा अवकाश हे भाग आमी खंयच्याच कारण नाका ते होगडावन जो म्हणून प्रत्येक तरान काल आमी विनवणी केल्या आतां कोणें त्या 15 जाणांनी नांव दिलां विनवणीच्या संत कुशेन खंयच्याच कारणा खातीर ही मेळिल्ली उर्बा मेळिल्ली कृपा मात न्ही समर्पण आमचे खंयच्याच कारणा खातीर आमी होगडावन जो म्हणून कालचे दिसा प्रत्येक तरान आमी विनवणी केल्या देखीन हांगा तें सांगता देवबिरांतीन तुमचें समर्पण तुमी करा आनी जें समर्पण तुमी केलां त्या समर्पणाक तुमी विश्वासी रावा आनी त्या समर्पणाक तुमी विश्वासी रावल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत देव आमकां बसयता कितें बसयता ऐका जोआंच्या वांजेलांत वचवर 7 वळ 30 आनी 37 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 to 39 वाळट्या उदकाची झर त्या दळा तुज्या जिवितांत वाळटेली उदकाची झर कसली झर जिविताची झर कुरपेची झर मोगाची वाळटेली म्हळ्यार वालोवनूच आसतली वाळचें उदक पळयल्या तुमी ह्या दिसांनी पावस येवन येवन झरी मारल्यात वय मू आनी पुरा चरणडेणी गटरांनी कितें जाता मेळ्ळें आशी काय उदक वाळटा गी नितळ उदक वाळटा सगळें वर्सभर वाळयलें जाल्यार कितलें बरें आसलें भोगता की ना तेंय वाळना जाल्यार वण्णी ह्या अंगात हांव वाळात जाय देखून जेजू म्हणटा ताका सत मानतल्याच्या काळजांत कितें वाळात जाय ताच्या पयलें कितें सांगता तो ऐका परबेच्या निमाणी वडोल सांगलें ह्या संवसाच्या वडण्यात हांव इश्टगातीत हांव ह्या कोण तुमकां ह्या कुडीच्या दादोसकाय खातीर संवसाराक व्हरता तांचेत हांव देखून तूं परबेच्या निमाण्या दिसा भोव दाबाजीच्या दिसा जेजू बोबमान सांगता कितें सांगता जेजू उबो रावून ओटल्या ताळ्यान म्हणालो ओडल्या ताळ्यान म्हणालो कितें म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव न्ही त्या दीस कोणी तानेतात गी बुकेतात गी पेस्ताच्या परबेच्या दिसा आपोण दितात रांदिल्लें तितलें आसता न्ही पयलें म्हाका कळटालें आमच्या व्हडल्या पेस्तांक आनी पुरागेर इतलें रांदताले दुकरां मासूं आनी कितें ते पुरा रांदताले येतलें वाटेर येतलें की ते पळय दुसऱ्या अन्य जातीच्या की आपोण वाडटले भले अम्मा भले इनी इंकलां पारबा वानस मालपले म्हणून तितलें आसतालें येय जेवतले येय खातले सकाळींचे जालें दनपारांचें सांजेर जावन दुसऱ्या दिसा उरतलें हप्तोभर उरतलें तें उरलें दुकरां मास आतां तुमच्या तोंडांत उदक येवं पुरो आयलेंत तें परत्यान कन दुसऱ्या दिसा आनी चड रुसू तिसऱ्या दिसा आनी एक हप्त्या उपरांत खंय मेळ्ळा उरलां जाल्यार परतून उनकन करतना बाजुल्ल्यो पोडी म्हणल्या बरी अळे तोंडान पळय उदक वाळटा हें पळय बरें वाळटा ताच्या बदलाक ही कुरपेची झर वाळा जाय देखून तांकां कितें म्हळां परबेच्या दिसा निमाण्या दिसा भोव दाबाजीच्या दिसा जेजू कितें म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव म्हळ्यार कसली तान शांती ना समाधान ना न्ही कांडे सांत मारी भय्यग मंडे मारी सांगणींत आसा पेस्ता दिसा आमचें समाधान वगडयता संतोश वगडयता मोग वगडयता एकवट वगडयता मात सैरी दैरी येता सकाळीं येताना बरें हांसोन येता सांजेर येताना गाळी शिराप दिवन लढाय करून झगडें करून दुस्मान काय दवरून येतात तें सक्कड आमकां त्या वरी मेळना बदलाक मेळटा जेजू तें आसल्यार रावल्यार मेळटा कितें तें मेळटा तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानतल्याक तें मेळटा ताच्या काळजांत एका दिसाक न्ही पळय पेस्ता दिसा बर्थडे दिसा खंयच्या जुबल्या दिसा थोड्यांक एका दिसा मात्र आमकां तशें न्ही निरंतरी सकाळीं दनपारां सांजेर वाळोवनूच आसता कली जर
जिविताची जर, मोगाची जर, कृपेची जर, संतोषाची जर, शांतीची जर, आनी खंयची जानव्याची जर, भावार्थाची जर, भरोशाची जर, पातयेनीची जर, आनी कितें विश्वासपणाची जर, बऱ्या चिंतपाची, बऱ्या मनाची, बऱ्या उतरांची, बऱ्या बोगण्यांची जर, हर एका घडये म्हणल्यार बरी ताका हरसूंची, वर्णूंची, नांवाडची, वाकांची ती जर, हर एका वेळार ताज्या पवित्रपणांत हजारपणांत आसची रावची ती जर, हाका म्हणटात ताज्या काळजांत वो माळटल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत मानतल्याक ताच्या काळजांत वलत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आपणाक सत मानतले. आतां ह्यो वाळाचे जाल्यार ताका सत मानतल्याच्या आपणा सत मानतल्यांनी येवसो आसलेल्या पवित्रात्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें, पवित्रात्मा तुजें तें आसल्यार मात हें सकट तुजें तें वाळाशें करता. पवित्रात्मा तुजें तें आसा जाल्यार मात हें सकट खाली एक मात्र न्ही, सगळें तो पवित्रात्मा सगळें करूंक शकता वय मू. सगळें तुजें थंय तें वाळाशें करता. गिन्यान समजून जानवाय मात्र न्ही आसतना सर ताचें पवित्रपण, भगवंतपण, सर ताचें बरेंपण तुजें तें वाळाशें करता. देखून ह्या पवित्रात्म्याक आमी हर एक वर्सा परत परत आयकता. मादनी वस्त्र वेळा आयकता, वाडवळच्या रित्रे वेळा आयकता. देणे ह्या रुपार आमी जोडी जे भाव भयणीनो, श्रेश्ठ देणे, वर्त देणे, भोव कितें म्हणटात मोलादीक देणे, खाली बापान बसयलेलें देणे. त्या विशयान आदल्या हप्त्यांचे हांवें उलयलां तें बापान बसयलेलां. कोणाक? ताज्या पुताचो मोग करतल्यांक, ताज्या पुतान दिल्ले ते उपादेश पाळटल्यांक पुतूच मागोवन दितालो म्हणलें तें देणे. तें देणे जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणे. तो जावन आसा जिविताची जर, तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाळाशें करचो तो पवित्र आत्मो. त्याच पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार तसो सर पदवेदार देव आमकां सर्वांक दिवं दी. ही जर वाळोवन दी निमानो श्वास पर्यंत वाळोवन आमच्या मारिपाचें सर्गीचें राज आमी जोडवलें तें हेरांकी फावो अशें करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.